तुमका सगळ्या बाबींनो मीच भेटता तुमच्या जोनेतल्याच्या इंतेसापासून सगळ्या तरेच्या लोकांच्या इंतेसापासून मागता देवान तुमकां सदांच आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरचें म्हणून तशेंच मागुया जे आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन बळबळत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी मागुया ज्यांनी आपल्या पासून मागूंक सांगला जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया साबीत मायच्या मागण्यांनी वरवीं देवान तांकां एकूण फावो करची मागुया तशेंच मागुया जे आपल्या काजराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमी सारको उलयतना देवाक आर्गां दिवया सगळ्या तेच्या आदिनापासून तेच्या बरेपणापासून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं मोबाईल भाव भयणींनो देवाक व्हडल्यान वाखाणीक परतून आयलो हो आमच्या निसाचो विशय मनात दवरून देवाक सदांच आमी उपकारांनी आसूं धार्मिकायेन आनी हळतिकायेन ताची बरेपणां ओळखून घेवून ताका सदांच दिनवासुया देवान आमची सवय जायते बरे केला सगळ्याहून व्हडले देणे म्हणल्यार देवान आमकां जिविताचे देणे दिला तर उपकारी काळजात हे निसाचे भेटे वांटो घेताना आमी सदांच उपकारी जावन हे निसाचे भेटे मागुया मोगा बाबीनो हाची सुरवातीची उतरां आमकां जाणीवपूर्वक आपयता आमचें जिवीत एक दिनवासनीचें जिवीत जावं जेन्ना आमी दुसऱ्याक दिनवासता देवाक दिनवासता जाल्यार आमी देवाच्या कृपेन वावरता ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत याद करुया जायते फावटी आमी देवाक उपकारी जाल्या दिनवासनी देवूंक ना जे कितें आमच्या जिवितांत तूं मानून घेवंक ना त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातळ्या पासून आमी दूर धरुया सगळीं सांगता म्हणया देवांच्या मोगाळ बाबा तुका मानता तसल्योच कन्यो करूं जावं आमच्या काळजाचे मंत्री आनी सदांच शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी आमी मागता आमच्या सोनिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांची आनी रास चलयता सासणाच्या सासणांत आमेन नकळत डेली जेवासी परत आम्ही ताने
राजाच्या पुस्तकावरले वाचत. त्या दिसांनी कोट फुटलेलो सिरिनकार नामक देवाच्या मनशा एलिएजरच्या पुत्राप्रमाणे जोरदार नदीत देवलो आणि 7 फावटी ते नदीन ताणे धुले आणि ताचे मांस एका धाकटुल्या भुरग्याच्या मांसा भासेन जावन तो नितळ जालो. उपरांत तो आणि ताचे बरोबर गेल्ले ते देवाच्या मनशाशी आयले. ताचेशी उबो रावन ताणे म्हणले, सगळे पृथ्वीर इस्रायलाच्या देवा भायर आनीक देव ना म्हूण आतां म्हाका कळून आयले. तर आतां उपकार करून तुज्या सेवकाचे दान मानून घे. पूण एलिएजेरान जबाब दिलो, जिव्या सरीसफुलाच्यान हांव कांयच घेवचो ना, कित्याक हांव ताची सेवा करता. देखूनच जाय म्हूण नामानान ताका बळ केले, पूण ताणें नाकारले. तेन्ना नामानान म्हणले, तुवें घेवंक ना म्हणटच 2 कचऱ्यांनी भरून जाता तितली माती तुज्या सेवकांनी भरून नेमून, कित्याक तुजो सेवक सरेश्वराक भायर रावून खंयच्याच दुसऱ्या देवाक होम व यज्ञ भेटोवचो ना. देवाचे बडकर जगा राष्ट्रमुखार सरेश्वरान आपले बरेपण फांकयले. राष्ट्रमुखार सरेश्वरान आपले बरेपण फांकयले. सरेश्वराक रचून नवे गीत सुंदर सोबे ताचे ताणे केली आचार्या उजाव्या हाताच्या बळान आमी पवित्र बळान जैत करून सोडून दिली. जगा राष्ट्रमुखार सरेश्वरान आपले बरेपण फांकयले. इस्रायलाचे कुळीचे थंय आपलो ती विश्वासी भो मनात धरून सरेश्वरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या डोळ्यांमुखार आपली नीत देगून दिली. जगा राष्ट्रमुखार सरेश्वरान आपले बरेपण फांकयले. शेकात शेक पृथ्वीचे देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे घणाघणान सरेश्वराच्या मनात खुशाल गीता गाऊन घडून लावन आनंदाचे उल्हास सोड. जगा राष्ट्रमुखार सरेश्वरान आपले बरेपण फांकयले. भाग्यवान पावलो तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिठीवले वाचो. तुझे ध्यान म्हण जेजू ख्रिस्ताचेर दवर. दाविदाचे कुळेंत हांव जल्मलो, तो मेलेल्यांक तो पुनर्जीवन जाला. हे हांवें परगटलेले शुभ वर्तमान आनी ताचे पासत हांव गोंयांकार कसो कश्ट भोगता. थंय बंद खंय खऱ्यान गेला, पूण देवाचें उतर बांदून घालूंक जायना. देखूनच देवान विंचल्यान ताका सर्गीचे सूख आनी क्रिस्ताचे सवे आसा ते तारण मेळच्या खातीर हांवें हे सगळे तांचे पासत सोंसणीकायेन भोगता. हे म्हणप सारके, ताचे संगी मेल्यार जाल्यार ताचे संगी जियेतल्या. थीर घट आमी रावल्यार जाल्यार ताचे संगी रात जिंकल्या. आमी अविश्वासी जाल्यार तो मात विश्वास सांबाळटलो, कित्याक आपणाक आपलीच ओळख ना म्हूण ताच्यान म्हणूंक नजो. देवाचे उतरे देवाचे बडकर जेजू ख्रिस्ता सवे तुम्ही तसे केले देवाक जाय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. हालेलुया.
जेजू जेरुसलेम वयता आसतना समरिया आनी गॅलिलिया हांचे सीमेवयल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोण फुटलेले 10 जण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेजू, गुरू स्वामी आमची काकूट कर. ताणें तांकां पळोवन म्हणलें, वचात आनी याज्ञिकाक तुमच्या आंग दाखया. आनी थंय वयता आसतना ते नितळ जाले. तांतल्या एकल्यान आपूण नितळ जाला म्हणून देखना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताका आर्गां दिली. आनी तो सेमारीतकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवंक नाशिल्लें म्हणलें, 10 जाणां नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतालो एकलोच दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुझ्या भावा भयणीनो, आयचो सेवा करून आमकां आपयता तो एकलोच दिनवास परतून आयलो. देवाक वाखाणी करीत दिनवास दिलें काडलो. तुका भावा भयणीनो, आयचो सेवा करून आमकां दिनवासीची मनशां जावंक आपयता. दिनवासनी म्हळ्यार जाणा दिनवासूक आर्गां दिवप, देवाक आर्गां दिवप, देवाक थँक्यू म्हणप. आतां दिनवासनी शब्द करना, थँक्यू म्हळ्यार आमी कोणी तरी आमकां बरें केलें, कोणी तरी आमकां कितें दिल्यार आमी कितें म्हणटा, थँक्यू ना. इंग्लीश शब्द आमी पळय तेच आमी दिनवासून उपकारी जावप, आर्गां दिवप, देव बरें करूं म्हणून हें आमी शिकोवंक जाय आनी हें करूंक जाय. कित्याक पासून ताणें कितें घडटा, ताणें कितें जाता, तुमी जाणा कितें जाता ताणें कोणी अनुभवला? तुका भाव न्हू, जेन्ना आमी म्हणटा देव बरें करूं, कोंकणी जेन्ना म्हणटा थँक्यू पेक्षा देव बरें करूं हेका अदीक तुजें देव बरें करूं म्हळ्यार थँक्यू दिनवासून तुका भाव न्हू. हे जावन आसा एक आमची एक गूण, एक शेगूण, एक बरी सवय जी आमकां सकारात्मक पॉझिटिव्ह जिवितांत भितर व्हरता. सकारात्मक जिवितांत आमकां भितर व्हरोंक मदत करता. आनी सकारात्मक मन म्हळ्यार हो दृश्टिकोन एक पॉझिटिव्हिटीचो म्हळ्यार एक बरो. जेन्ना तूं मनान तुजी सकारात्मक म्हणजे बरे विचार तुजे आसात जेन्ना ते बरे जेन्ना तूं शिपरयताय तुका बरें मेळटा. जेजू अशेंच म्हणटा ना, ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका मेळटले. कितले मेळटले? 100 पट अदीक दाबून चेपून भरोन वतासर मेळटले ना. तर कितें दिता आमी? ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका परतून मेळटले. ओके. दुसऱ्या भाशेन जेजू म्हणटा, जशें तुका दुसऱ्यांनी केल्ले जाय तशें तूंय तांकां कर ना. आमकां दुसऱ्यांनी कितें केल्लें जाय? वायट केल्लें जाय, बरें केल्लें जाय. बरें बरेंपण हें सदांच फायद्याचें ना आनी आमकां हुशारकाय भोगता. म्हाका बाबडी न्हू, आयच्या वाचपांनी हेच बरेंपण आमकां देव दाखयता. ह्या तिनी वाचपांनी आमकां 3 वेगवेगळे कॅरेक्टर्स आसात ना, 3 व्यक्तिमत्व आसात. आनी हे 3 व्यक्तिमत्व आमकां शिकयता आमी जर सकारात्मकपणान आमच्या जिविताची पावलां मारल्यार की ही बश्टी पावलां पूण ही भरवशाची पावलां ताची वरवीं आमच्या जिवितांत कितें तरी बदल घडटा ना, आमकां कितें तरी बरें मेळटा. पयलें स्वातंत्र्य म्हळ्यार हाचे पयलें वाचप नामन जावन आसा हे व्यक्तिमत्व ना, हे कॅरेक्टर. नामन जावन आसलो एक अधिकारी. तर हो अधिकारी हो मनीस खंयचो तो
सिरियाचं नाव म्हणतात ना, सिरिया हो एक देश ना, सिरिया. तर इस्रायल त्याच्या बाजूला ते देश आता ते वेगवेगळे. तर हो एक विदेशी परको मनीस इस्रायलाचो जुदेव म्हण. ओके, जुदेव खऱ्या देवाक सर्वेस्परा देवाक मानताले, ताका विश्वास करून असले, सर्वेस्परा देवाक ते आपलो देव म्हणून वंदीपाठ करताले. तर नामन हो सिरियाचो भायलो मनीस इस्रायलाक येता. कित्याक पासून येता? कित्याक तो आयलो इस्रायलाक? कित्याक गेलो? आयची वाचूक सांगता तो इस्रायलाक आयलो. कोणाकडे गेलो तो? तर नामनाक कोड फुटलो, कुष्ठरोग आयकला तुम्ही? ताका कुष्ठ रोग जालो. म्हळ्यार ताची त्वचा वा ताची कूड जे आसा, जे अंग आसा, त्या अंगाक रोग जालो. म्हणजे आमकां जेन्ना विकार जाता आमच्या त्वचेक, जेन्ना विकार जाता ताका कुष्ठ रोग म्हणटात ना. तर ताका कोड फुटलेले. तर नामनाक कोड फुटल्यार नामनान जायते कित्याक केले आसतले? कित्याक तो व्हडलो एक अधिकारी ताच्या देशान, ताच्या राज्यान ताची देखभाल ताचे लागीं मनशां आसली. पूण सगळे कितें ताचे वरवीं ताका कांय मेळोंक ना, बरेपण मेळोंक ना. आनी म्हणून ताका एक म्हायती मेळ्ळी की इस्रायलांत जर गेले जाल्यार तुका ते बरें जावंक शकताय तूं. म्हळ्यार ताका जी म्हायती दिली त्या म्हायतीन आपल्या राजा कडल्यान तो चीट घेता आनी इस्रायलाक दिता. आनी इस्रायलाच्या राजाक मेळ्ळ्यार इस्रायलाचो राजो भियाता. कित्याक एक दुसरो परको मनीस आपल्या राज्यांत आयला आनी ताका भलायकी मागता, ह्या कुष्ठ रोगांतल्यान बरो जावंक मागता. राजा कसो बरो करतलो? तर राजा सुद्धा खात्री बरी जाता. कित्याक हो आक्रमण करून आयला कितें आपल्या देशात कारण सोदता ना, आक्रमण करून. जेन्ना ताची जे कितें ताची इच्छा पुरी ना कितें आक्रमण. आनी म्हणून तूं चिंतेत पडटा. तेन्ना ताका एलिशा प्रवाद्या विशीं तेन्ना ताका म्हायती मेळटा. एलिशा प्रवादी राजाक सांगता ताका धाड. आनी राजा ताका धाडून तो एलिशा प्रवाद्याकडे वयता. आनी एलिशा प्रवादी कितें सांगता? फक्त वच आनी जॉर्डन न्हंयेंत 7 फावटी तूं डुबकी मार आनी तूं बरो जातलें. आतां नामन एक व्हडलो अधिकारी, त्याच्या देशात जॉर्डना परस व्हडल्यो व्हडल्यो न्हंयो आसात, ज्यो नितळ आनी निर्मळ आसात, स्वच्छ आसात ना. आनी म्हणून सांगता जॉर्डनात वचून 7 फावटी डुबकी मार, म्हळ्यार बरो जातलो. एक मूर्खपणा ताका दिसलें. पूण तो रागात जालो न्ही. हो म्हाका कसो सांगूंक शकता हे करचो न्ही कर. ताका जालें की हो एक शब्द नाता कितें तरी माती लावन नाता कितें वस्तू लावन कितें तरी काम करतो बरो करतलो आनी ताका ते वागयता. पूण शेवटी नामन एक अधिकारी खालतो जाला. आनी जे कितें तो प्रवादी सांगता, एलिशा प्रवादी तो करता. म्हळ्यार खालतो जाता. ताच्या उतरांनी जरी तरी नाका आसले तरी विश्वास दवरता. जेन्ना ताका ताचो सिपाही सांगता, ताचो चाकर सांगता, कितें फक्त रुपये मारूचे ना, कितें आतां वच कर, तुका कितें कश्ट ना तेच्यात कश्ट ना, तुका कशें तरी व्हडलें काम सांगता आसता तें केलें आसलें, पूण हें कर. आनी नामन उदक केल्या उपरांत तो नितळ जाता. आनी तेच्या उपरांत ताचें जिवीत कितें जाल्यार तो म्हणटा खरेंच इस्रायलाक जिवो देव आसा. आनी म्हणून देवाचे उपकार आठयता. कशें म्हणून उपकार आठयता? देवाक तो बलिदान दिवंक सोदता. कसलें? तर म्हणटा हांव म्हाका ह्या तुमच्या जमनीची माती व्हरोंक दी. कित्याक हांव हेच्या फुडें दुसऱ्या खंयच्या देवाक पुजूचो ना, पूण ह्या खऱ्या देवाक. आनी म्हणून ताचें जिवीत एक दिवासीचें जिवीत जाता. खरेंच तो देवाक उपकार आठयता. कित्याक ताणें अनुभवलो देवाक आपल्या जिवितांत. आनी म्हणून जेन्ना आमी देवाचे उपकार आठयता, आमी खालतेच्यान देवा मुखार वयता, देवाचे उपकार आठयता, देव आमकां आपले कृपेन करता. आनी हेच ताचे नामन ते विश्वासी करून देवाक रावून निश्चय करता ना. उतर दिता, कोणाक उतर दिता? एलिशाक सांगता हेज्यान फुडें हांव दुसऱ्या देवाक ना. ही माती व्हरून म्हाका हांव सगळ्यांक परगडटलो की खरो देव इस्रायलाक आसा. म्हणून भागवत पावलो तिमोथी बरोवन सांगता हेच्या दुसऱ्या वाचपाक जेजू विश्वासी करता. आनी कशें विश्वासी कर? म्हळ्यार तुझ्या सगळ्या परिस्थितीत, तुझ्या दुखांत आनी सुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत, न्हू काजारा दिसा तुमी एकामेकाक उतर दिल्या, विश्वासी करून राव. भागवत पावलो तिमोथीक तेच सांगता. तुझ्या सगळ्या परिस्थितीत
जेजू विश्वास ठेवा. जेन्ना तुझे संकट येता कष्ट येता न्हू भियो नाका. तुका देवान वेंचून काडटा आनी जे देवान तुका भासायला ते तुका देव भाव करतलो जेन्ना तू विश्वासी रावतले. आनी म्हणून तुझ्या विश्वासीपणान तुका ताचो मुकुट आनी इनाम मेळटले. आनी म्हणून जर तर जेजून क्रुसाचे मरण घेतला क्रूस घेतला कष्ट दुःख सोसला आम्ही त्याच्यात सहभागी झालो जाल्यार त्याच्या कष्टांत जर आम्ही सहभागी जाऊ शकता जाल्यार त्याच्या वैभवात देखून आमकां वांटो आसा ना. आनी म्हणून ते खंयचे वरवीं विश्वासी करना आमी. आनी म्हणून खंयच्याय परिस्थितीत देवाक आर्गां दिवप आपल्याला तो सगळ्या तुझ्या कार्यात सगळ्या तुझ्या परिस्थितीत देवाक आर्गां दी. ताका दिनवासी म्हळ्यार देवाक सहभागी करून घे. आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां ह्या 10 कोळकरांची खबर दिता. हे 10 कोळ कसले ताच्यात तो पहिलो असो सगळे वेगवेगळ्या भागात घडये 9 जाणां ते जुदे वाचले आसतले आनी एकलो फक्त विदेशी समारितनकार जुदे वाचलो न्ही. हो भायलो समारितनकार हो विदेशी म्हणजे दुसऱ्या गांवांतलो. पूण आता हे 9 जण हांव कित्याक म्हणटा की हे जुदे वाचलेले कित्याक शास्त्राप्रमाणे जेन्ना तुका भलायकी मेळटा तुवें वचून ती याज्ञिकाक दाखोवंक जाय आनी याज्ञीक तुका परमान दितलो ना. तूं बरो जाल्यार देवाक आर्गां भेटय न्हू बलिदान भेटोवंक जाय देवाक आर्गां दिनवासनीचे. पूण जेन्ना जेजू सांगता तांकां याज्ञिकाक वचून मेळोवंक तेन्ना हो जाणा जाता की आपूण बरो जालो म्हणून जो विदेशी आहा तो आनी तो परतून येता जेजूशी जेजूच्या पांया पडटा ताका नमन करता आनी म्हणटा देवाक आर्गां दिनवास दिता. देवाची स्तुती करीत आनी आर्गां दिता. जेजूक ताणें प्रणाम केलो नमन केले म्हळ्यार जेजूक ताणें स्विकारलो आपलो स्वामी आनी गुरू म्हणून आपलो यादीक म्हणून. कोणाक दाखयलें ताणें आपले यादीकाकडे वचूंक ना तूं जेजू कडेन म्हळ्यार बाकीचे घडये ते यादीकाकडे गेले असत न असत पूण हो जेजू यादीकाचे वयर समजता ना आनी जेजूशी परतून येता आर्गां आनी दिनवास दिता देवाक आनी जेजू म्हणटा तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. मुखार भाव भयणीनो आयज सर्वेस्पर देव आमकां बेस करून दाखयता आमचें जिवीत दिनवासनेचें जावं. कित्याक देवाक म्हाज्या दिनवासनेची गरज आसा काय? देवाक म्हाजी गरज आसा ना. म्हाजी आनी तुमची कोणाचीच गरज ना देवाक. कित्याक तो आसा आनी तो आसतलो सदा आनी सदांकाळ ना सासना. आनी म्हणून आमी जेन्ना देवाक दिनवासता कितें जाता म्हाका बाबू न्हू थंय एक प्रिफिक्स म्हणून आहा मागणी दिसाचे. ते मागणे आमकां अशी जाणीव करून दिता आमच्या दिनवासनेची देवाक कसलीच गरज ना न्हू. तरी देखून आमी ताका दिनवासता जाल्यार हे आमकां आनी तेचे देणे आमकां तेचे देणे जावन आसा. कित्याक आमच्या दिनवासनेची ताका गरज ना पूण जेन्ना आमी ताका दिनवासता जाल्यार हे जावन आसा आमकां ताचे देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थना ताची व्हडली चलना म्हळ्यार आमी जेन्ना देवाक दिनवासता ताका आर्गां दिता मिसा दिता देवाची व्हडली पाळना तो सदांच आसा बरो आसा न्हू दयाळ आसा काकुळसार आसा त्याच्यात आनी काय वाड जाता तो संपूर्ण. आनी म्हणून पूण आमी जेन्ना देवाक दिनवासता जाल्यार कितें जाता आमी त्याच्या कृपेत वाडत वता. आमकां कृपा मेळटा आमकां कृपा मेळटा न्हू. जेन्ना आमकां ताण लागता आनी आमी ताण लागल्यार कितें करता तुमी उदीक पियेल्यार तुमकां बरें दिसता ना धादोस करून मेळटा ना. उदकाक कितें म्हणटा उदकाक कितें मेळटा आपल्या पियेल्यार ना पूण आमकां बरेंपण मेळटा. आनी म्हणून जेन्ना आमी देवा चडशी वयता आमकां कृपा मेळटा. कित्याक देव भोंवती जग जाल्लो आसा जिविताची देण्याची संपूर्णतायेची. आनी म्हणून आमी कृपेत वाडटा. कृपेत वाडले म्हळ्यार म्हाका देव ना. एकदां एक पॅट्रिक नांवाचो एक मनीस तो एक वकील जालो सो एक बरो शिकतालो. तो आपल्या एका पुस्तकांत बरयता सिंपल ऍक्ट ऑफ ग्रॅटिट्यूड ना एक सादेशे गुण दिनवासनेचे सिंपल ऍक्ट ऑफ ग्रॅटिट्यूड आपल्या पुस्तकांत बरयता. तो बरो एक वकील शिकलेलो मनीस गिन्यानाचो पूण जिवितांत जायते अडचणी आसल्यो
काजारे जिवीत सारखे नसले भुरगीं बाळां वायट मार्गात जायते आपलो जो व्यवसाय असतो वकिलकीचो सारको ना आनी त्याच्या निराशेपणान भरगलो एक दीस एका नव्या वर्साक दिसाक वाटो घेतना ताका ती नव्या वर्साक ती दिवासनीची उतरां ताका ताच्या कानार पडटात आमच्या दिवासनीत देवाची वरवीं बिलकुल चलना आमी ताचे कृपेत वाडत वयता आनी जेन्ना हो चिंतता तो म्हणटा तो निश्चय घेता आयज हांव म्हज्या जिवितांत 365 दीस हांव थँक यू देव बरें करूं हांव दिवासता वाखाणीची उतरां हांव बरें करूं जे कोणी म्हाका बरें केलां आनी जायत्यांनी म्हाका म्हाज्या जिवितांत आदार दिला वेगवेगळे तरेन म्हाका मदत केल्या आदार दिला म्हाका मार्ग दाखयला आनी त्या सगळ्याक हांव प्रत्येक दिसाक एक थँक यू नोट घालतलो देव बरें करूं थँक यू आर्गा थँक बरें केलें तर जेन्ना हो अशें करूंक सुरू करता 2-3 म्हयन्यांनी ताका बदल एक कळून येता बदल अनुभवता तो की ताच्या आता जिवितांत जायते लोक संपर्क करूंक लागतात जेन्ना तो दुसऱ्यांशी संपर्क करता दुसऱ्यांचे बरेपण करता तेन्ना ताका ते बरेपण परतून मेळटा लोक ताची चौकशी करतात लोक ताका विचारतात लोक ताचे मार्गदर्शन करतात घेतात आणि म्हणून तो कळयता आपले जिवीत बदलता आणि म्हणून तो हे पुस्तक बरयता सिंपल ऍक्ट ऑफ ग्रॅटिट्यूड ना एक साधो शेगून दिनवासनेचो तो आमचे जिवीत बदलता वय मुखार बाबून जेन्ना आमी सकारात्मक जाता ना कितें करता आमी जेन्ना देवाक दिनवासता आमी जेन्ना दुसऱ्याक दिनवासता दुसऱ्याचे बरेपण आमी जेन्ना प्रगटता दुसऱ्याक आमी म्हणटा थँक यू देव बरें करूं म्हाका मदत केले म्हाका आदार दिले म्हणून हे आमकां आमचे जिवीत बदलता कित्याक आमची मानसीक स्थिती ना आमची मेंटल हेल्थ मानसीक स्थिती बदलता जे आमी नकारात्मक आसता ना कोण म्हाका वायट म्हणटा म्हणून हांव दुखी आहा कोण म्हाका हे करता म्हाका हे दिवंक ना म्हाका मदत करूंक ना म्हाका विचारूंक ना आनी आमी नकारात्मक परिस्थितीत वयता ना आमी आमच्या जितून भितर खंतीत आल्या खड्ड्यात खोल वयता चिंतनात कशें पूण सकारात्मक जिवीत म्हळ्यार जो कोण आमकां बरें करता आनी वायट करता जेन्ना आमी ताका उपकारी आसा हे जाणा जावन की देव म्हज्या संगात आसा जाल्यार आमकां आमच्या जिवितांत दुसऱ्या विशीं फरक पडना म्हणजे दुसरो वायट करता दुसऱ्या म्हाजी चौकशी करूंक ना दुसऱ्या म्हाका बरें म्हणूंक ना म्हणून आमी खंती बरीत जायना आमचे स्ट्रेस दबाव नाकासो नकारात्मक तरेन पूण सकारात्मक तरेन वागता आनी म्हणून हो बदल आमच्या जिवितांत दिसून येता आमच्या जिविता वरवीं आमच्या उतरां वरवीं आनी करण्या वरवीं आनी म्हणून मुखार बाबूनो आयज जेजू आमकां आपयता आमकां आपयता आमी सकारात्मक मनशां जावं दिनवासनीची मनशां जावं देवाक आर्गां दिवं देवाची वाखाणी करून स्तुती करून मुखार बाबूनो आयतारो दीस आमी कितें करता आमकां आयतारो दीस आमी पाळूंक जाय ना कित्याक पासून आमकां एक हे जावन आसा कायदो आयतारचे दीस आयकोवप ना कायदो ना आयकल्यार ते पातोळ कित्याक पासून इंग्रजमान आमकां ताची जाणीव करून दिता इंग्रजमान दिना हे जुन्या घरान जर आमी पळयल्यार ते नियम कायदे आसात जुदेवाक आसले सनवाराचो दीस न्हू सनवार हो दीस पाळप कसो कित्याक पासून ही जाणीवपूर्वक देवा मुखार येवन देवाक वाखाणून जायते फावटी आमी कितें करता मुखार बाबूनो आमी देवाक वाखाणूंक विसरता कित्याक आमी फकत मागतच आसा मागता कितें मागता जे आमचे लागीं ना ताचे पासून आमची अपेक्षा भलायकी मागता बरेपण मागता नोकरी मागता शिकोवप मागता घर मागता कितें वेगवेगळ्यो जायते आमचे लिस्ट आसा मागण्याचे पूण केन्ना आमी देवाक म्हणटा जेजू देवाक देव बरें करूं म्हाज्या भलायकी पासून म्हाज्या जिविता पासून देवाक आर्गां दिल्या काय जिवीत देवाचे व्हडले देणे ना सगळ्यात मोलादीक देणे म्हळ्यार जिवीत ते ना जाल्यार कितें दुसरे म्हणल्यार भलायकी ना जाल्यार आज कितके लोक हॉस्पिटलांनी आसात आज कितके लोक संवसारांतले सगळे कितें आसात ना कितकी उदाहरण आसात पैसे आसा गाडी आसा बंगलो आसा नोकर चाकर आसा पूण जेवण आनी खावंक जायना कित्याक भलायकी ना तांचे जेवण आनी खावंक कितें मेडिसिन्स गुळयो वखदां
वक्तारोच त्यांचे जिवीत म्हळ्यार पूण आमकां देवाक जायते बरेपण दिला भलायकी आसा ना कुडी आत्म्याची भलायकी आसा मानसीक भलायकी आसा आध्यात्मिक भुरगीं बाळां घरदार प्रॉपर्टी जमीन इश्ट मित्र आसात शेजारी आसात बरेपण देवाचें उतर आयकूंक मेळटा आमी जर दिश्ट केल्यार बसोन जायते बरेपण जायते जाणांनी आमकां जायते बरें केलां सांगता देवाक कारणां जायतीं कारणां आसात देवाक आर्गां दिवंक दिनवासनी दिवंक दुसऱ्याचे बरें उलोवंक आमी ते विसरता बरेचदा आमचे एक प्रॉब्लम म्हळ्यार आमचो एक आमकां एक आमच्या जिवितांत एक आडखळ म्हळ्यार कितें आमी विसरता जे कितें आसा ते पळोवंक ना होय ना आमचे लागीं जे कितें आसा ते पळोवंक आमी विसरता आनी जे ना जे आमचे लागीं ना ते आमी पळोवंक आशेता आमचे लागीं जे आसा ते पळोवंक आमी विसरता आनी जे ना ते पळोवंक आमी आशेता म्हाका एक आस हे जाय पूण मोगाळ भाव भयणीनो जर आमी आसा ते पळोवन देवाक आर्गां दिल्यार आपोआप आमचे जिवीत एक सकारात्मक जातलें एक बरें धादसपणाचे खुशालकायेचे संतोष भरीत जिवीत जातलें आनी म्हणून ही आयच्या वाचपांतली आयच्या सेवा धर्माची आमकां उदाहरणां दिल्यार ही उदाहरणां आमकां शिकयता जाणा जावं तो कोणकार तो जाणा जालो की हांव बरो जालो म्हणून आनी म्हणून तो जेजूशी परतून गेलो ताका आर्गां दिवंक ताणें जेजू वळखलो की हो सादारण मनीस ना म्हणून ताका नमन केलो नामान पयल्या वाचपाक ताणें वळखले अस्तित्व खऱ्या देवाचे जिव्या देवाचे आनी म्हणून तो निश्चय करता की हांव म्हजे विश्वास करून ताका दाखयतलो बरो करया आनी म्हणून आमी देखून मोगाळ भाव म्हणून जाणा जावंक जाय की देव आमच्या जिवितांत आसा आनी तो जे कितें करता ते बरेंच करता आमच्या पासून जावं आमच्या सुखान जावं दुखान आमच्या पिडयेंत वा भलायकेंत सगळे तरेन सगळ्या परिस्थितींत तो आमच्या सांगात आसा म्हणून जेजू म्हणटा इमॅन्युएल देव आमच्या सांगात तो आसा पूण आमी पळोवंक विसरता आमी ताका सोदता कोण वेलाग्न वयता कोण बॅटरा वयता कोण पोट्टा वयता खूब वेगवेगळ्या जाग्यार आमी ताका सोदता पूण आमी विसरता तो म्हज्या जिवितांत आसा तो देवाच्या उतरावर बी म्हाज्या जिवितांत सहभागी जाता तो आपल्या कुडी रक्तावर बी दर एका दिसान तो म्हज्या जिवितांत हाजीर जाता तो म्हज्या भावा भयणीवर बी हाजीर जाता म्हज्या शेजाऱ्यावर बी म्हजे सगळे आसा न्हू गरजेवंतान सगळे म्हाका मेळोवंक येता आमी विसरता ताका पळोवन आनी म्हणून सदांच आमी जाणीव जावंक जाय म्हजें जिवीत हांव कितें आसा कितें करता जेन्ना आमकां जाणीव जातली तेन्ना आमी आपोआप आमचे काळजांत मन दिनवासनेचें जातलें तर ह्याच मना पासून ह्याच देण्या पासून आमी ह्या दिसाक मागोया एकामेका पासून ह्या वेळार आमी आमचो भावाक करूया सत्संता देवाक सगळ्या आनी आमच्या सोन्या पवित्र आत्म्यावरी करू सांभाळून आमकां बरें काम जातलो पोसपाक कावरी कसले ताका साथ जोडटा कोणा प्रार्थना केलो कोणा बरें केलो श्रेष्ठ आत्म्या दोष जातलो सगळ्यात चडलो सगळ्या आत्म्याची आसता ते तांची आनी तांची जिरू केलो सत्मंता पवित्र आत्म्या ताके सगळे वक्ताचे ताचे बसणे पुलिशेचे अंपण सासनाचे जिवीत आमीन आमी भावार्था शिमाणी देवाक आदर करूया सर्गीच्या बाप्पा पवित्र सभेच्या पुढाऱ्यांनी देवाक दिनवाशी रावून आपले जिवीत आनी आपोवणे देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां तुज्या कृपेच्या देण्यांनी सदांच भरून मागता जेजूच्या नावान मागा हे मागे करता तुका जेजूच्या नावान मागा हे मागे करता तुका दयाळ बाप्पा आमच्या राष्ट्राच्या पुढाऱ्यांनी उपकारी मनात आणि खालतीकायेन
आणि आपले आपसातपणापासून वावरी नसताना सर्व लोकांची सेवा बरे म्हणून करून ताका बऱ्याचशे गुणांनी बोलून मागता. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. मोगाळ बाप्पा, आमच्या ख्रिस्ती भावांतल्यानी दिनवाशी काळजान आपणावून आणि तुझ्या उतराप्रमाणे जेवून एक देखी बरी फिरगोज कुटुंब बांधून हाडून आमकां तुजो आदार दी म्हणून मागता. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. काकुसर बाप्पा, आम्ही दर एका ख्रिस्ती भावांतल्यानी एकाच नीज देवाक भजून आणि ताका सारखा ओळखून जाणा जावून आमकां सगळ्या पवित्र आत्म्याचो उगडास खावों म्हूण मागता. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. जेजूच्या नावान म्हाका हे गाणे करता तुका. थोडं सुरू दिसलं आमच्या काचा मनात असलेली मागणी आम्ही देवाला करूया. हो मोगाळ बापा, तू कितलो म्हण उदार. आम्ही मागच्या आधीच तुवें आमकां फावो केलाय, तर उपकारी काळजान आम्हा सुमेस्तान सदांच भर आनी तुकाच आनी आमच्या पेद्याक सदांच वाखाणूक आनी दिनवासून आमकां येदेने फावो कर. हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. मराठी पुस्तक पान नंबर 50. तुझे मुखार आम्ही भक्ती करता भक्ती मागणी आणि देवी मागणी ताचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदान पावय म्हणून मागता तुझ्या सातुरबाईच्या पुता जेजूचे नावी सगळेच तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया सगळेच तोराक आमच्या देवाक दिनवास दिवया. सगळेच तोराक पवित्र बाबा सत्य
आणि शासनाच्या देवा सर्वकाली आणि सर्वदाय आम्ही तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेही तुजेच आमकां आनीक देणे आमच्या दिनवासीच्या प्रार्थनांत तुजी वडवीक बिलकुल चलना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वयता देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजे कीर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचो श्रेष्ठ तू सर्व आनी संसार पदांच्या वैभवान मुसळी वाज जैसे श्रेष्ठाचे नामे दाताकाचे मुसळी वाज जैसे बाबा खरोच तू पवित्र सगळ्या पवित्र तरांची ईश्वर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र तरा आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी आपल्या स्पुशेन आशिर्वाद ससून पयशे आनी ताणें बरयलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी खूब तुमचे पासो समोर दवरची तुम्ही सोमेस घ्यात आणि नातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराचे वगत आतकांचे बक्षरण्याच्या तुमचे पासून आणि सोमेस मनशा पासून देवा आवडटले हे म्हज्या उदासा करा भावार्थाचो वर्ग करूया बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनाचो आमी भक्ती करून उदास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सगळ्याची कास कास समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां पावो करून मुखार दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शोधल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्या वेदलाय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तार करून तुजे पवित्र सभेचो उदास कर आणि देव आमच्या भागवत बापा डेरिकांच्या करून बापा आणि सगळ्या यात्रिकांना बापा तिका प्रीती मुखारान बरे सर्वेश्वरा तुझे चाकरणी एस्परेंची काबूल कर तिका ह्या संवसारांत तुवें आपणलाय जशी पवित्र स्नानावळी जेजू बरोबर ती मेल्या तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन पुनर्जीवनाचो भरोसो करून मेल्या त्या आमच्या भावाची काबूल कर तांकां आनी तुजे श्वेती मेल्या समेस्तान तुजे फजळीत मुखार फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाची माया संगाती भगवान सुजेरीचो पती भगवान धर्मदूता भगवान शूर भगवान अँथनी भगवान फ्रांसिस आणि सर्वकाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखात आमकां वापरली तांच्या संगातात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तांच्या नांवान त्याचे जोर त्याचे जो संगत त्याचे जोताय पवित्र आत्म्याच्या ऐकोन सर्ववेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या सर्वकाराच्या जन्म करून ताने शिकवलेले प्रार्थना करूया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकायो तुझे कोशी सकाळचा नाव तशी संसारांचा आणि आमच्या परिवाराचा संकायो आणि आमच्या सगळ्या गोष्टीला तसे आमच्या काबूस आणि आमच्या दाणी पूर्णकाय पूर्णकाय आमच्या निवार सर्वेश्वरा सर्वांना दे आमच्या निवार दया करून या जीवितात सर्वच काही शांती आमच्या दे सर्गीच्या सुखावरी आमच्या सर्वदारा जेजू ख्रिस्ताच्या ह्या आम्ही भरवशात ऐकता तर आमकां तुजे उदार काकूत सर्वांकांतली सुरय आणि सर्वांकांतली मापय कित्याक सगळी लोके आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना सोम्या जेजू ख्रिस्ता देवाच्या धर्मदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां आसता आमच्या पालकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी लासरो चलयताय शासनाच्या शासना आमेन सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी एकमेकांक जेजूची शांती देवया देवाचे संसाराचे पाप केले आमची काबूल कर देवाचे संसाराचे पाप केले आमची काबूल कर देवाचे संसाराचे पाप केले आमकां शांती दी
दिसती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या जेवणात आपल्याला ते सगळे आम्ही सुभागी ऐका पुस्तक पान नंबर 131. सोमी माझा गवळी काहीच नका उडेना सोमी माझा गवळी काहीच नका उडेना पाचवो चोर मेळतात सोमी म्हाका विसोदिता प्रसन्निता उदकाता सोमी म्हाका कोण व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सका कोठाय दिता खुशालपणी मेल्या सोमी म्हाका चलोन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना चलता चलता ताचे गाय सांगात दिराक वता सोमी सुखार कांताय सोमी म्हाका वाटाक पळयता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना प्रार्थना महिमेव देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलिक प्रेरकाच्या जेवणात तू आमकां पोसलाय या पवित्र जेवणात वरवीं अधिक संपूर्ण ताच्या देव स्वयंपाक आमकां बांधतली आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्व जाते आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो वचोनिया क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां राखता देवाचे वडकर गांवावरून आमी सादेकाच्या 11व्या पर्यंत सरता उगडास करता पूर्व आयतार मिशन संडे मिशन संडेचे कलेक्शन हे मिशन संडे पासून वयतले जाल्यार कॅलेंडर आनी एन्व्हलप्स ही पुढच्या आयताराक परत तुमचे एन्व्हलप्स कॅलेंडराचे 25 रुपये देव बरोबर